Welcome to Almighty God Jesus Ministry. कॅन्सल करतात. कॅन्सल करतात. देवाचा अधिकार माझे वयर ना. देवसराचे अधिकार माझे वयर ना. माझ्या भितर फकत एकलोच आसा तो जावन आसा जेजू. सिर्फ एकला आसा. माझ्या भितर तो पवित्र आत्मा रावता. माझे भितर पवित्र देवाचा जागोर ना. देवसराक देवाचे प्लॅनिंग माझ्या जिवितांत कॅन्सल करता. देवसराची पदवी आम्हाला जीवन आयज तुझ्या ब्लेसिंग रिसीव करता सोम्या. तुझ्या शक्तीक आमी घेताय वेळचे. तशी आम्ही येत आहे. तुझ्या पावर आमी घेताय वेळचे. पावर आमची यावर तुझ्या एनजामिंग आमी घेताय वेळचे. यो जेजू. जेजू यो. Orile rikiri masendoro ko parata. Hateri le riri malala la maseria. Sekeria la mare teri para sakotori. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. आम्ही आता देवाच्या उतरान या. आम्ही सगळे बसून घेऊया. थँक्यू म्हणटा पवित्र आत्म्या. आज जितले फेसबुकार आणि युट्यूबार पळयता तांकां सगळ्यांक आणि हांगा आसा तांकां सगळ्यांक पवित्र आत्म्याचे उदोसी, पवित्र आत्म्यान भरलेले शक्ती, पवित्र आत्म्यान देवा एक एक उतर तू आमकां दी म्हणून मागता. तुझे उतर आमच्या जिवितांत एक व्हडलो काम करता. तुझे उतर आमकां ब्लेसिंग दिता. तुझे उतर जिविताचे उतर. तुझे उतर एक ब्लेसिंगाचे उतर. आयज आमी हे जाग्यार आहा ते उतर घेवपाक आनी ते उतरा उदशी तूं आमकां हात लाय. उतराचे ब्लेसिंग दी देवा. होली स्पिरिटांतल्यान उतर भायर सरपाक आनी सगळे पवित्र आत्म्यान भरपाक, पवित्र आत्म्यान शक्तीन भरून Handiri teriki namase keria kolo. Sibiri mi namasandoloria babara. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. जेजू तुझे एक एक उतर उलयन मागता. तुझे उतरा उदशी आमकां वाडय सोम्या जेजू. हालेलुया. आवाज ऐका ना. जेजू कितें करूंक जाय? महिमा करूंक जाय. जेजू फोकस ताका तारीफ जाय, ताका महिमा जाय. आमी सगळे उत्तर घेवपाक तयारीन आसा? Yes? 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 Thank you, Jesus. देवाचे उत्तर म्हणटा Book of John chapter 8:12. Book of John chapter 8 आणि तिथून 12 उत्तर वाचूया. देवाचे उत्तर कितें म्हणटा. Thank you, Jesus. यूहन्ना 8:12 यीशु ने फिर लोगों से कहा, यीशु ने फिर लोगों से कहा, जगत की ज्योति मैं हूँ. जगत की ज्योति मैं हूँ. यीशु ने क्या कहा? जगत की ज्योति मैं हूँ. बोलो सब. यीशु ने क्या बोला? जगत की ज्योति मैं जगत की ज्योति हूँ. मैं हूँ. प्रभु यीशु जिस
दुसरे भशेन म्हणटा अख्खो संवसाराचो उजवड, अख्खे वर्ल्डाचो उजवड, अख्खे संवसाराचो उजवड जावन आसा जेजू. आमेन. Amen. अख्खे संवसाराचो उजवड जावन आसा जेजू. आणि तेचे उजवड आमी रावप म्हणल्यार गांवकार हे बेस्ट उत्तर म्हणून घेऊ नाकाच. हे जिविताचे उत्तर म्हणून आपल्या जिवितांत रिसीव करा. आपल्या तोंडासून हे उत्तर म्हणपाक स्टार्ट करा. अख्खे संवसाराचो जावन आसा जेजू उजवड. आणि ते उजवाडान तुका आणि म्हाका आमकां सगळ्यांक जेजू ते उजवाडान आमकां दवरलेले आसा. ते उजवाडान आमी आसा जाल्यार, जेजूच्या उजवाडान आमी आसा जाल्यार तुमचेर कसलेच गांवकाचे पदवी काम करचे ना. कसले गाडी येवपाक तुमचेर काम करचे ना. कसले देवताचो स्पिरिट तुजेर काम करचे ना. कसले देवताची शक्ती तुजे लागीं येवचे ना. कित्याक येवचे ना? बायबलान देवाचें उत्तर म्हणटा, थँक्यू जीसस. देवाच्या उतरान म्हणटा अख्खे संवसाराचो उजवाड जेजू जावन आसा. आनी त्या उजवाडान जे कोण सन्मान आनी भावार्थ दवरता, आशा करता की हांव जेजू तुजे उजवाडान हांव चलोंक सोदता, तुज्या उजवाडान हांव रावंक सोदता, तुज्या उजवाडान हांव मुखार सरोंक सोदता. तुजे उजवड सदांच म्हाजेर, म्हज्या फॅमिलीचेर, म्हज्या घराब्याचेर, माझ्या सगळ्या कामाचेर जेजूचे उजवड तरी आसा जाल्यार तुमच्या कोण देवता काय करूंक शकना. सिकेरी आरामा सांदोरुका बाबा लाखादाराका सिकेरी बारी बाला मा सांदोरुबारा. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. देवान म्हाका एक कितें तरी सांगूंक सोदता. थँक यू जीसस. हे उतर जेजून कित्याक लागून दिला हांवच नको. जेन्ना घरासून भायर सरता आसतना देवान म्हाज्या मनात एक उतर घेवन येतालो. जशें हे जाग्याचेर उबो रावलो, देवान तें उतर चेंज केलें आनी म्हाका दाखयता अशें स्पिरीट, देवताचो स्पिरीट सामकें चालवल्लो आसा. तो रागान आसा स्पिरीट. देवताचो स्पिरीट सामको रागान आसा. आनी हो दीस, हो म्हयनो, हे वर्सभर जायते देवताचें काम जावपाचें आसा. जायते लोक जेजूक मानता ते पासून सोडटले हेच म्हयन्यात, हे 2-3 म्हयन्या भितर देव दाखयता. बरे बरे देवाचे महिमा करणारे, देवाचे वर्शिप करपी, स्तुती करपी, देवा बरोबर चलतले लोक सगळे ते स्पिरिटांतल्यान कॅन्सल जाता ते दिश्टी पडटा. जेजू आयज तुमच्या सगळ्या खातीर एक प्रॉमिस करता. जर तुम्ही त्या देवाच्या उजवाडांत आसात, तो जेजूच्या उजवाडांत जर तुम्ही चलता आनी तुम्ही सदांच जेजूक म्हणटात की जेजू म्हाका तुज्या उजवाडांत चलपाक जाय, तुझे उजवाड म्हाका जाय, तुझे उजवाडाचे आधार म्हाका जाय आनी सदांच तुझे उजवाडान हांव चलोंक सोदता. जर तुम्ही हे वर्सभर ते मागणे करता जाल्यार देवता तुमकां हात लावंक पावचो ना. शिकेरी काबाला माता करी घ्या. असले स्पिरिट पळयता, असले देवताचो स्पिरिटाक पळयता सामको आसा ते भशेन सामको चालवलो आसा. तो रावला कोण तरी म्हाका मेळोनी, हांव तेका नाश करतलो.
तर कापाक उरतलो ताका माल उडयतलो ताका दुयेंसान घालतलो शापान घालतलो ते भशेन देंवच एवरी डे आनी दिसांनी चड प्लॅनिंग करपाक लागला चड शिकेरिया राबा रिकाला कासा केरिया बाबा काल राती मागण्याक बसूंक सोदतालो जायत ना जालें म्हाजे कडेन सामकें जोर तोंडी न्हिदलेले कडेच देवाक महिमा करता इतलो स्पिरिटाचें काम तुम्ही संवसारात पळयतले व्हेरी डेंजर आज तेज्या खातीर देवाचें उतर सांगता आज तुमचें लक्ष त्या देवाच्या उतरान आसा आज जेजू सांगता म्हाका जितले भुरगे आज हांगा येयल्ले आसा तेंचे सगळ्यांचे जेजूचो उजवाड आसतलो जेजूचो उजवाड आसतलो तो प्रॉमिस करता देव माझ्या खातीर म्हाका वखाणपाक माझे स्तुती करपाक माझे उतरां चलपाक आनी माझे भोगरे जे कोण येता आज तांकां तो देव उजवाडात चलोवपाक सोदता हालेलुया पुढे वाच कितें म्हणटा पळय देवाचें उतर आमेन हो राजा रिमा सेंदेरिया बाबा जो मेरे पीछे बोलेगा म्हणजे जे कोणी असो संवसारान जावं तो जेजू फाटलो करता जेजूच्या फाटल्यान चलता तो उजवाडाच्या फाटल्यान चलता देवाचा उजवाड मुखार आणि त्या उजवाडान बोलून तो फाटल्यान तो चलता आणि तो फकत जेजूच्या उजवाडाक पळोवन चलता ना संवसाराक ना लोकांक ना मनशाक खुश करपाक ना लोकांक खुश करपाक ह्या कोणाक दाखोवपा खातीर ह्या कोणाक दिवपा खातीर ह्या कोणा फुडल्यान नांव वयर काडपा खातीर न्हू पण बायबल सांगता जेन्ना तूं देवाचे उजवाडाक पळयतलो आणि तूं सदांच देवाच्या उजवाडाक तूं चलतलो तुज्या फाटल्यान जर तूं देवाच्या उजवाडाक तरी चलता जाल्यार कितें सांगता बायबल सिकेरी बानामा बस वह अंधकार में न वो चलेगा अंधकार में नहीं चलेगा परंतु जीवन की ज्योति पाएगा परंतु जीवन की ज्योति पाएगा किती सांगता देवाचे उतर किती सांगता देवाचे उतर जर पण माझ्या फाटल्यान कोण चलता जाल्यार माझ्या उतरान चलता जाल्यार पवित्रपणान चलता जाल्यार ते उजवाडान चलता जाल्यार तुमचेर कसलेच गावकाचे पदवी येवचे ना तो प्रॉमिस करता तुमकां तो तुमकां प्रॉमिस करता तुमकां कशें प्रॉमिस करता थँक यू जीसस ते भाशेन देव प्रॉमिस करता जेजू त्या भाशेन प्रॉमिस करता देवाच्या उतरान हालेलुया देवाच्या उतरान देवान उतरान कित्याक दिला आता जायत्या वेळार आमी कितें करता कोणाकूय आमी कितें प्रॉमिस करपाक जाय जाल्यार आमी आपल्या तोंडान सांगता हय का ना आपल्या तोंडान सांगता की हांव तुका हें दितलो तेन्ना तो कितें म्हणटा फुडलो मनीस तो म्हणटा तूं बरोवन दी कितें म्हणटा तो बरोवन दी म्हाका आणि जेन्ना बरोवन दिता तेका तेन्ना तो सत मानता समजलें तेणी तें उतर बरोवन दिलां आमकां बरोवन आनी तें बरयलें तें उतर कॅन्सल जावचें ना बरयलां तें उतर कॅन्सल जावचें ना आनी देवाचो प्लॅनिंग तुमचेर आसा जाल्यार तें कोणाच्यान कॅन्सल करूंक जावचें ना जेजूच्या नांवान कॅन्सल जावचें ना जेजूच्या नांवान तुज्या प्लॅनिंगाक कोणूच कॅन्सल करूंक शकना फकत जेजू तुजे कडेन कितें मागता जेजू तुजे कडेन कितें मागता जेजू म्हणटा फकत तूं मातशें उजवाडात चल आख्या संवसाराचो जावन आसा जेजू उजवाड आख्या वर्ल्डाचो जावन आसा जेजू उजवाड आनी जे कोण जेजू फाटल्यान चलता तुमकां सांगता
आत्म्यान कनेक्ट जाया. चलताना भोंवताना स्तुती करा जेजूची. डान्स केली करीत रावा जेजूक. हांव तुमकां सांगता ह्या वर्सा भितर जायते लोकांचे डेथ जावपाचे आहा. आत्म्यान पळयता जायते लोक जायते लोकांचेर अटॅक. पण सगळ्या लागून सगळे लोकां पासून मागपाक स्टार्ट करा. एवरीडे मागा जेजू कडेन. जेजू कोणूच ते उज्यान वचूंक जायना. कोणूच ते नाशान वचूंक जायना. देवा काकोड कर. एवरीडे स्तुती करा. आणि जेजू म्हणटा जो जेजूचे प्लॅनिंग जेजूचे उतर जो आयज जिविताचे उतर ते उतरा वतशी आज जेजू आमकां उबार पावता. आणि जेजूचे उतर आमचे भितर काम करता. आणि जेन्ना आमी जेव्हा ते उतर जेजूचे उतर आमचे भितर काम करता जाल्यार जेजूचे उतर आमचे भितर आसा जाल्यार आमकां भिरांत ना. आमकां कसलेंच भिरांत ना. थँक्यू जीसस. जेजू म्हणटा आख्या संवसाराक हांवें मोग केलो आनी आपल्या पुताक धाडलें. जेजू जे कोण जेजूचे सत मानता आनी बाबाक दवरता आनी तो जिविताचो देव म्हणून मानून घेता जाल्यार सासणाचें जिवीत तांकां पाव जाता. जेजूचो सासणाचें जिवीत तांकां मेवता. थँक्यू जीसस. थँक्यू जीसस. हे जाग्यार तुमकां जेजून हाडला जाल्यार तेजो कितें तरी बेस्ट प्लॅनिंग आहा तुमचेर. आयज बेस्ट प्लॅनिंग जेजून केल्लो पण देवचारान स्टॉप करून दवरले सगळें. आयज बेस्ट प्लॅनिंग जो देवान दवरलेलो ब्लेसिंगाचो ते जायते लोकांनी उडयले. थँक्यू जीसस. आयज एकल्याचेर ते बेस्ट प्लॅनिंग जेजू काम करपाक लागलो. जेजूचो पावर तेजेर काम करतलो. आतां तुमकां दिसपाना जशें तुमी भायर सरतकीर तुमी एक एक कामाचेर ब्लेसिंग पळयत वयतले. एक एक कामाचेर तुमी ब्लेसिंग पळयतले आनी तुमी जे जाग्यार वयतले हांव तुमकां सांगता जेजूचो आज कोण तुमच्या संगताक येता. तुम्ही सत मानूंक जाय. तुमकां बाबाक आसपाक जाय की देवाचो आज कोण म्हाजे बरोबर आसा. देवाचो आज कोण म्हाज्या संगताक आसा आनी जेजूचो उजवाड म्हाजे वयर आसा. थँक्यू जीसस. जेन्ना हे भशेन आमी म्हणटा उलयता तोंडांतल्यान उतरां तुमचे तोंडांतून जे उतरां भायर सरता ते उतर देवचाराक मार पडटा. तुम्ही उलयता ते एक उतर तुम्ही जेन्ना जेजूच्या नांवान कॅन्सल करता तेन्ना देवचार थंयसून धांव मारता. कित्याक देवचाराक खबर आहा देवाचें उतर म्हटल्यार जेजू जावन आसा. जेजू जावन आसा उतर आनी जेजू जावन आसा देव आनी ते उतर आमच्या भितरल्यान जेन्ना आमी तोंडासून भायर काडटा तेन्ना तो देवचार भिता. ते गाडयोपणाचे पदवी सगळे तुटता. ते स्पिरिटाचे पावर तुटता. थँक्यू जीसस. थँक्यू जीसस. थँक्यू जीसस. थँक्यू जीसस. थँक्यू जीसस. कोणाचे भितर केन्ना देवचार कशें काम करीत ते सांगू नजो. आमेन. एक दीस आमचे कुशीक रावताले. आमी तांकां बरें करताले. कितें हाडल्यार पासून तांकां दिवप
खावपाक जेवणाक कितें ताका सामकें बरें करतालें आमी एक दीस ताका सगळ्यांक शेजारीच कुशीक रावतालें जाल्यार आतां 5-7 वर्सां जातलीं आतां आनी जेन्ना ते रावताले कुशीक रावताले ते लोक खाली करून गेले थंयसून जागो खाली केलो दुसऱ्या जाग्यार वयताले ताका इतलें बरें करताले आमी इतलें बरें करताले जेन्ना ते खाली करून वयता आसतना तेंच्यांनी ब्लॅक मॅजिकल करून एक पावडर आनी कसली तरी फुलां ते सारकें पेपरान गुठलून आमच्या दारा मुखार उडोवन गेले जे कोणाक आमी बरें करताले जे कोणाक आमी बरें चिंतताले तेंचे सगळें बरें करताले आमी तेच लोक जेन्ना भायर सरून वयता आसतना आनी तेच दिसाक ते खाली करून गेला आनी तेच दिसाक आमच्या दारा कडेन ते ब्लॅक मॅजिकलचे पावडर पडलेले आसा आनी ते कसले फुलां जे मरणाक घालता तसले चडशे मुस्लीम लोक वापरता तसले आनी तेतून पावडर आशिल्ले आनी जेन्ना ताणें पळयलो आनी कोण सादो मनीस थंय तो काडलो जाल्यार तो एकाच म्हयन्यात तो तेजे डेथ जाता आशिल्लें एकूच म्हयन्यात पण देवान तो पदवी दिला देवाचो उज्ज्वल म्हाजेर आशिल्ले देवाची शक्ती म्हाजेर आशिल्ले आनी ते बाबाटान जेजूच्यान जेन्ना काडले आनी काडून ते हातीन काडून हांव पळयतालो तेजेर कसले तरी नांव बरयल्लें आशिल्लें कळ्ळें सावना अशें कितें तरी नांव मराठी अक्षरां कितें बरयल्लें आशिल्लें हांवें तें काडलें कॅन्सल केलें आनी ताका उजो घातलो आनी मागण्यान बसलो जेजू मुखार कोणी केल्लें तेजें तोंड दाखयलें देवान कोणी केल्लें तेजें तोंड दाखयलें आनी जेजूक म्हणलें जेजू ताका बक्षी आमेन जेजू म्हणलें ताका बक्षी आनी जें कितें धाडलां ते स्पिरिटाक हांव कॅन्सल करता आनी जेन्ना कॅन्सल केलो ते लोकांचे लायफ अजून असले लायफ जावन आसा जेवपाक खावपाक पासून कांय ना तांचे सगळे आख्खे फॅमिली डिस्टर्ब सगळे लायफ तेंचें जालां पण हांव कित्याक सांगूंक सोदता उतर जर जेजूचो हात तुजेर आसा जाल्यार कसलेच ब्लॅक मॅजिकल गाडयोवपाक तुका लागचें कसलेच पदवी ना जेजू कना वड कसलेच पदवी ना आनी जेजूचें नांव घेता तेन्ना ते देंवचार पासून भिवंक लागता जायते फावट जाले अशें जायते फावट आनी एक फावटी हांवें बेकरी घेतले चलोवपाक तोच मनीस त्या जाग्यार येयलो बेकरीक आनी तेच जाग्यार येयलो दुसऱ्या दिसाक आनी दुसऱ्या दिसाक पळयलो सेम तोच आमेन हे कित्याक लागून हांव सांगता की तुमकां डॅरिंग दिता देवाच्या उतरां की जिविताचो देव तुमचे संगताक आसा तुमचे ते पावर आसा तुमचे ते शक्ती आसा थँक यू जीसस थँक यू जीसस आनी हे जाग्यार जायते लोकांक येवपाक दिना देवचार कित्याक तेंचे भितुल्यान मुळासून जेजू तांकां तेतूंतल्यान काडून एक न्यू अनॉटिंग पावरान तांकां चलोवंक सोदता पण देवाचो तांकां असो दवरता तांकां खंय ना खंय प्रॉब्लम जाता तांकां येवपाक दिना तेज्या खातीर मागणी करा तुमच्या फॅमिलीक लागून लोकां खातीर सगळ्यां खातीर मागणी करा जायते देवताचो प्लॅनिंग आसा पण ते कॅन्सल करपाक अधिकार देवान आमकां दिला
तेजेर पावर दिला आमकां. तो स्पिरीट आमी मनान चित्ता. जर आमकां सोरो पिवपाचो आमी मनान चित्ता तेन्ना तो स्पिरीट येवन तो ओडून व्हरता. आमी जर ताका कॅन्सल करीत की हांव म्हाका नाका जेजूच्या नांवान जाल्यार तो स्पिरीट लागीं येवचो ना. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. आयज जेजूचें उतर, आयज सगळें देवाचें उतरां जे उजवाड जेजूचें उजवाड आयज तुमचेर येवपाचो आसा. जेंचे उजवाड तुमचेर येवपाचो आसा. जेजूचो पावर तुमचेर येवपाचो आसा. जेजूचो उजवाड तुज्या घराचेर येवपाचो आसा. जेजूचो उजवाड तुजें जें काम जायना त्या कामाचेर येवपाचो आसा. आयज जेजूचो उजवाडान तुमकां बरो वयता. बायबल सांगता जे कोण म्हाज्या उजवाडान चलता जाल्यार तेजेर काळोखाचे पदवी केन्नाच काम करची ना. आणि हांव जेजूच्या नांवान ते काळोखाचे पदवी कॅन्सल करता. ते काळोखाचे पदवी हांव कॅन्सल करता जेजूच्या. तुजें काम जायना तें जावपाक आनी तुजें कसलें काम देव तुका करूंक दिना जाल्यार जेजूच्या नांवान कॅन्सल करता इन द नेम ऑफ जीसस. तुजेर कसलेंच खरेपण प्रॉब्लम ह्या तुजें जायतें काम जायना. थँक यू जीसस. आयज कॅन्सल जाता जेजूच्या नांवान. आयज कॅन्सल जाता जेजूच्या नांवान. हे उतराक रिसीव करा. आपल्या तोंडान मनीस रावा की जेजूचो उजवाड म्हाज्या भितर आसा. जेन्ना तुम्ही म्हणटा जेजूचो उजवाड म्हाज्या भितर आहा ते काळोखाची पदवी आपुणूच भायर सरतलो. ताका कांयच करपाची गरज ना. ताका अधिकार ना. जे जाग्यार उजवाड येता जाल्यार काळोख फाटीं सरता. जाल्यार आमचेर असले उजवाड देवान दिला आख्या संवसाराक आख्या वर्ल्डाक तो उजवाड आसा. आनी बायबल सांगता जे कोण जेजू फाटल्यान चलता. जेजू फाटल्यान चलप म्हणजे पातकां करून, वायट करून, सोरो पिवन, पार्ट्यो करून, पातकान वचून, संवसाराच्यो खबऱ्यो मारून, एकामेकाचे विरोध करून, जलसी करून, ह्या कोणाचें वायट उलोवन आमी देवाच्या फाटल्यान चलोवंक शकना. देवाच्या फाटल्यान तरी चलपाक जाय. ते उजवाडान चलपाक जाय जाल्यार आमकां देवाच्या उतरा प्रमाणे चलपाक जाय. आमकां जेजू कितें सांगता तें आयकूंक जाय. कित्याक जेजू आमी बायबलान पळयता जायते फावट जायते लोकां कडेन जेजून आपले बायबलाचे उतरां उद्देश उलयले. आपल्या कामदार सेवकां उद्देश देवान जायते उतरां उलयले. आनी जे कोणी आयकले देवाच्या उतराक रिस्पेक्ट दिले तेंच्या लायफान व्हडलो ब्लेसिंग जायत गेले. ते जायते हजारांनी वर्सां ते जिवंक लागले. जायते आशिर्वादान भरले. तेजे फॅमिली तेजे घर सुद्दां ब्लेसिंगान भरत गेले. आनी जे जेजूचें आयकुना ते उतराक आयकुना ते लोकांचे बायबलान फुडले स्टोरी खंयच ना. तेजे बद्दल फुडले स्टोरी बायबलान खंयच बरयले ना. कित्याक जे जेजूचे उतरां चलता तेंच्या खातीर आज बेस्ट प्लॅनिंग जावपाचें. आयज तुमच्या सगळ्या खातीर तो स्वर्गांतल्यान आज खूब देंवन येतलो. तुमच्या संगताक रावतलो. आनी हे संडेसून नेक्स्ट संडे पर्यंत जायते काम उक्ते जायत वयतले जेजूच्या नांवान. जायते काम उक्ते जातले. हांव फेसबुकार आनी युट्यूबार सांगता तुजे भुरगे भरपूर सोरो पिता आनी भरपूर प्रॉब्लेम्स करता. आयज
तेजेर तूं उतराक रिसीव कर. तूं आपल्या तोंडासून म्हण की जेजूचो उजवाड म्हज्या भुरग्याचेर आसा. तुमचें आयकना तुज्या उतरां भायर गेला. आज जेजू ताका चेंज करतलो जेजूच्या नांवान. जेजू आज तांकां चेंज करतलो आनी तुमी कितें सांगता तें आयकतलो. तुज्या भुरग्यांचेर, तुज्या हसबँडाचेर, तुज्या फॅमिलीचेर म्हणीत राव. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. जायते फेसबुकार युट्यूबाचे हील जाता ते दिश्टी पडटा. जायते लोक हील जाता पोटासून आनी तेजे प्रॉब्लम डॉक्टरान सांगलें काम जावचें ना म्हणून तेतूंतल्यान भायर सरता. जेजूच्या नांवान रिसीव करा, रिसीव करा, रिसीव करा. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. हो म्हयनो एक न्यू ब्लेसिंगाचो म्हयनो तुमी पळयतले. एक न्यू आशिर्वादाचो म्हयनो पळयतले तुमी. कित्याक जेजून आयज तेजे उतरां वदशी आयज आमकां सगळ्यांक प्रॉमिस करता की हांव हे संवसाराचो उजवाड जावन आसा आनी ते उजवाड तुजेर म्हजेर आसा आनी तेच उजवाड तुज्या फॅमिलीचेर आसा. तेच उजवाड तुज्या बिझनसाचेर आसा. तेच उजवाड तुज्या घराचेर, फॅमिलीचेर. तूं खंय वयता ते जाग्यार तो उजवाड तुजेर आसा म्हणून देव सांगता. बायबल सांगता तुम्ही ते भाशेन जेजूक म्हणना. तुमचे तोंड उक्तें करून तुम्ही म्हणूंक जाय. तुम्ही म्हणा आणि चेक करा. जे जाग्यार जायते लोक आहा, जायते लोक आहा पण जायते लोकांक अधिकार ना देवचाराक कॅन्सल करपाक. ते भिता. पण बायबल सांगता जेजूच्या भावाक दवरता जाल्यार तुका अधिकार मेवता. तूं सगळे देवचाच्या प्लॅनिंगाक तुजे नाश करूंक जाता. सगळे देवचाच्या प्लॅनिंगाक तुका कॅन्सल करूंक अधिकार आसा. तुजे मागण्यांक व्हडलो पावर आसा. तुमकां देवचार फटयता. तुमकां म्हणटा ना तुवें चूक केला. तूं मागणें केल्यार तुजो आयकचो ना. हें पातक केला. तूं मागणें केल्यार तुजो आयकचो ना. हांव तुका सांगता तो जावन आसा आमचो बापूय. तो जावन आसा आमचो डॅडी. तो जावन आसा आमचो सगळे माय पाय सगळे जेजू. आमचे कितले पासून चुकले जाल्यार आमी तेजे कडेन खालती जावन मागणी केले जाल्यार तो मागणे 100% आयकतलो. थँक यू जीसस. सेरिना मासा मालो शकेरियाना मासा बोलोरिया बाबा. कितले तुम्ही भावार्थान उलयतले आनी भावार्थाचे उतर तुमच्या भितर येतले तेच भशेन तुम्ही ब्लेसिंग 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 घेत रावतले जेजूच्या नांवान. थँक यू जीसस. जेजूच्या नांवान फेसबुक युट्यूबाचेर ब्लेस करता आनी सगळ्यांक आशिर्वादी करता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन.